हॅलो. तर आज आमच्याकडे येयलेलो आसा आयफोन 14 प्रो मॅक्स आनी हो फोन जो आसा तो फाटल्यांतल्यान फुल्ली क्रॅश जालेलो आसा आनी फुडल्यान जो आसा तो डिस्प्ले ग्रीन जालेलो आसा. कस्टमरान खंय फोन हो 2च म्हयने यूज केलो, ताका कोणें तेज्या भयणीन खंय भायल्यान हाडलेलो फोन हो. तर ते म्हाका म्हणपाक लागले आपल्याक भयणीन भायल्यान फोन हाडलेलो आनी आपूण म्हणपाक 2च म्हयने फोन यूज केला, आपल्या तितल्यान फोन पडलो, फाटलो ग्लास म्हणपाक लागलो क्रॅक जालो आनी डिस्प्ले म्हणपाक लागलो आपलो ग्रीन जाला. आपूण म्हणपाक लागलो ऑलरेडी दुसरो फोन घेतलो, बट हो फोन आसा तसोच आपणें दवरलेलो आसा म्हणपाक लागले. कितें करूंक जातलें, आपणें तुजी रील पयल्ली म्हणपाक लागलें इंस्टाग्रामार. हांवें म्हणलें कांयच टेन्शन घेवं नाका म्हटलें, तूं फोन हाडून दाखय म्हटलें म्हाका, हांव चॅक करून तुका सांगता. आमी टायम वेस्ट करनासतना फोन ओपन करून पळयता जाल्यार हेजो डिस्प्ले जो आसा तो रिपेरेबल आसलेलो. सो आमी ताजो सेम डिस्प्ले जो आसा तो रिपेर केलो आनी ताका 100% ओरिजिनल बॅक ग्लास जो आसा तो आमी रिपेर करून दिलेलो आसा. आमी मशिनाचेर घातलो, लेजर मारलो, बॅक ग्लास ताजो रिमूव केलो, 100% ताजो बॅक ग्लास काडून आमी ताका 100% ओरिजिनल जेन्युइन जो बॅक ग्लास आसा तो ताका आमी घालून ताजो फोन रेडी करून दिलेलो आसा. तुमी पळोवपाक शकता आमी सेम डिस्प्ले ताका रिपेर करून दिलेलो आसा. एट व्हेरी अफोर्डेबल एंड रिजनेबल प्रायस आमी हें काम केलेलें आसा. ताजे आमी पयशे सेव केलेले आसा हितून. सो तुमी पळोवपाक शकता, तुमकांय सपोज तुमचो फोन रिपेर करपाक जाय जावं तुमच्या फ्रेंड्साचो फोन रिपेर करपाक जाय जाल्यार म्हाका DM करा, स्क्रिनीर नंबर दिला तेजेर तुमी म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी म्हाका फॉलो मात करूंक विसरूं नाकात, बिकॉज हांव जें काम करता तें सगल्यांकून कमी प्रायसान करता. थँक्यू.